मोगाच्यान हांव पास्कॉल देचिकाले तुमच्या फुड्यान हाडटा एक उर्बेभरीत कार्यक्रम, एक सिरीज तुमच्या मुखार हाडटा. हो सिरीज जातलो तियात्रिस्तां वयर. ह्या सिरीजाचें नांव हाका तुमी वळखतात काय म्हणून. हो सिरीज आमचो सुरू जातलो फुडल्या म्हयन्यासून, म्हणजे ऑगस्ट म्हयन्यासून हो सिरीज म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर सुरू जाता. ह्या सिरीजान तुमकां जाय तें जें तुमी देखोंक ना तियात्राच्या पालकार, तियात्राच्या फाटल्यान कितें घडटा तें हें सगळें तुमकां सिरीज ह्या म्हज्या सिरीजाक पळोवंक मेळटलें. देखून उपकार मागता सगळे तुमी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, नाजाल्यार तितूर ते बेल आहा बेल बटन प्रेस करात, नाजाल्यार म्हजो व्हिडिओ आहा तो शेअर करात आनी सबस्क्रायबर वाडयात. कित्याक ह्यो कितें पळय ते आमचो व्हडलो सस्पेन्स आहा. हो सस्पेन्स तुका उक्तलो फुडल्या म्हयन्यान. सो हेचें नांव जावन आसा, तुमी हाका वळखतात कोणाक तें मागीर कळटलें तुमकां. देव बरें करूं.